बावाटाची परगोटनी हाँ परगोटा एफेस्कारक 3:20 मोजा जिविताचेर आपले पदवेन आमचे भितोर जो आपले काम करीत आसा आमच्यान मागूंक प्रार्थूंक जाता वो आमी कल्पूंक शकता ताचे परस ओगळे करूंक जाका पदवी शक्ती आसा हाँ ताका महिमा दिता आनी ताकाच मानता ते करूया आनी ताची बेसावा माका मेवतात ताची बेसावा मोज्या फाटल्यान येतात आनी मोजे पयली पावतात हाँ सारक्या वेळार सारक्या जाग्यार आसा लोक गरजे भायर वसोन माका आदार करतात देवाचो फावोर मोज्या सोर भोंवतणी आसा ही मोजी परगटणी देवीक भलायकेची उचारणी देवाचे उतर मोज्या काळजान आनी तोंडान सोत आसता दर एक दुयेसाचेर हांव जियेता म्हूण म्हाका दुयेसाची परिपूर्ण जायना देवान म्हाका क्रिस्ता वांगडा सोर्गीच्या सुवातेर बसपाक उबो केलो सगळ्या गिरेस्काये आनी शक्ते परस खूब आमेन हांव जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान बोल्ला हांव गिरेस्त जावन आसा हांव बोलिस्त आसा हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे आपूर बायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचारता हांव एक भोव मोलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता हांव रसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता ते फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगळेच म्हजे बऱ्या खातीर घडून येता सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बसती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयता हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक जिवीत उलयता हांव म्हज्या मसलांक शक्ती आसा म्हूण उचारता हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयता हांव म्हज्या पुलमांक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचारता हांव म्हज्या किडण्यांक लिव्हरांक आनी पॅनक्रियास आपलो वाव सारको कोत्ता म्हूण उचारता म्हज्या दर एका रक्ताच्या तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात म्हजे हात आनी पांये घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर कोत्तात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या म्हजे रोलेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार घोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता म्हजे दांत दातांची हाडां गम्स सारके घोट आनी निरोगी आसात रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता रक्तातले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके कोत्तात म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे कोत्तात तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता हांव अधिकार घेता सगळ्या परिस्थितीचेर सगळ्या पातकाचे अधिकार जेवणाचेर विज्ञानाचेर पत्रकारांचेर आलसायेचेर गजालींचेर सुस्तीचेर चड न्हिदतल्या आत्म्याचेर लेथर्जी कोयद्यांचेर आनी आज्ञा पाळन क्रिस्ताक जसो जेजू ख्रिस्त तसोच हांव हांव सगळ्यो वायट सवयो घेवन सोरो निकोटीन ड्रग्स इस्पा भायर खायत रावप तांत्रीक माध्यम आलसाय करप खोबऱ्यो करप न्हिदोनूच रावप सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनी सोदूंक जायना तसल्या अंडवण्यांक सगळ्या भासांच्या लालचांच्या गुलामाचेर क्रिस्ताक आज्ञा पालन जसो जेजू तसो हांव
जे सोगले कितें देवान रोचला तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां ताका लागून जेवणाचो दुल्ल्याचो जनवरांचो आदी एलर्जीकाक म्हजेर वयर अधिकार ना. देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगली सत्या अधिकार दिल्या. भुरग्याक जल्मा काडपाची इंद्रिया आपलो वाव सारको कोत्तात आनी दादल्यांचे बी सारके उत्पन्न आनी जमा जाता. भुरग्याक जल्माक हाडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांत्याचे पेशे जमा करतात. बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता. दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला आनी सगले तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता. हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल पोत्तून पोत्तून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनी सारके रावपाक आनी वायट सांद्यांक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्यांक हांव अधिकार घालता. जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग कोत्ता. हांव जाणो, हांव जाणो. देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता. हांव जाणो, हांव जाणो. देव पवित्रत्म म्हजो मोग कोत्ता. हांव जाणो, हांव जाणो. शालोम.